Hello and welcome to Incova's News. Let's start with today's update. In Dhade Saward Day, the absence of proper bus stand has left commuters, including students and daily travelers, exposed to harsh weather conditions. Despite ongoing efforts to highlight this infrastructure gap, no official solution has been implemented. In response, local youth have taken initiative to construct a temporary bus shade, providing much needed relief and demonstrating community resilience. जो बस स्टॉप 1-2 वर्ष जाली हो मोडलेलो आमी ग्रामसभेक हेजेर विषय घातलेले आसा पूण अशें दिसता की आमची जे पंचायत एरियेन खूबशे मोठे जे प्रोजेक्ट आसा तेंचेर ते करता आसतना तांकां पंचायतीक आमच्या टायम मेळना ते खूब बिजी आसात आनी हे असले बारीकशे प्रोजेक्टांक तांकां टायम दिवपाक मेळना सो आमी ठरयलें की आमी हो इश्यू फक्त उलयलो म्हणून जायना तर आमी एक इनिशिएटीव घेतले हांवें सगळ्यांक म्हणलें की आमी हे अशें करून जावचें ना आमी तर पंचायतीक तरी हेल्प करया गव्हर्मेंटाक हेल्प करया जेणे करून हो जो बेश्टो आमी माटोव घातला चुट्टा घालून आमी हो माटोव घालता की आमची भुरगीं स्कुलाची वयता सकाळची बसी रावता जे खुबशे लोक बसी रावता तांकां हांगा रावपाक मेळना आनी पावस खूब पडले कारणान खूब प्रॉब्लम जाता सकाळचो सो आमी चिंतलें की आमी एक पंचायतीक हेल्प करचो आनी हे जे बारीक प्रोजेक्ट आसा आनी जे आमकां शक्य जाता तशें आमी हे उबारला बस स्टँड आयज आमी नवीन युगांक भितर प्रवेश करता अशे पद्दतीन गोंयाक दिसता तुमकां अशें बस स्टॉप आसतलो अशें म्हणून पळय हें आमचें दुर्दैवी म्हणपाचें की असो आमकां हें करचें पडटा पूण कितें करतले लोकांक जर कितें तरी जाय आतां हेजो प्रोसेस जातलो कितली वर्सां लागतली गव्हर्मेंट प्रोसेसाक हें आमकां खबर ना पूण कितलीं वर्सां कितें तरी अल्टरनेट ऑप्शन करपाक जाय कोणे तरी पूण ते कोण विचार करना कितें सांगपाचें हें आमचें दुर्भाग्य आमगेलें आमी पंचायती एवरी टायम एटेंड आसतात ग्रामसभेक पूण आमचे जे पॉयंट जे मांडले वयता ते खंय तरी फेथफूल जायनात पूण आमकां एक इनिशिएटीव घेवन आमच्या स्वता खर्चाचे खंय तरी आमचे गांवचे लोक आमकां पंच थोडे सांगता की आमकां बस स्टॉपार मातशे प्रॉब्लेम जाता तेन्ना तुमी कितें तरी आवाज करा आमी लोकांनी सांगले प्रमाणे आनी आमी पळयल्या प्रमाणे हो कॉलेज जालो बस स्टँड हो एनओसी आसून पंचायतीन बांदलो एक परत एनओसीची गरज ना तरी सुद्दां पंचायतीक कितले टायम कित्याक लागता ते आमकां कांय खबर ना ते तुमकां पंचायत सांगूंक शकता तेन्ना आमी एक स्वताच्या खर्चाचेर हांवें संकेतान आमच्या पाटील ब्लॉक प्रेसिडेंट हेणी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवन हे बस स्टँडाचे बांदपाचें आमी एक टेम्पररी आमी चालू केला की लोकांक टेम्पररी कितें तरी रिलीफ मेळची म्हणून तुम्ही काँग्रेस म्हणून हे केला बस स्टॉपात बांधता तुम्ही काँग्रेस असो न्हू पूण एक आमी एक गांवचे नागरीक आनी सगळे जे आमचे बरे मागपी आसा तांकां आमी एकवटान जावन हे करता आमी असो खंयचे पार्टीचो असो हितून येवना आमी एक सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे नागरीक आनी हो जो बस स्टँड आहा तो स्वता आमच्या गांवांक लागता म्हाज्या गांवांक लागता सो अशें दिसलें की म्हाज्याच गांवांत जेन्ना लोकांक इतलो हें जाता आनी इवन काल सुद्दां म्हाका कितलेशे पेरंट्सांनी सांगलां की आमच्या भुरग्यांक वयर रावपाक येना रे आवाज करा रे म्हणून आमी आवाज हेजेर गेल्ली 2 वर्सां करतात पूण दिसलें की आवाज परत करून कितें जातलो तेंचो तो प्रोसेस जो आसा गव्हर्मेंटाचो हो आमच्या सामान्य लोकांक परवडपा सारको ना सो चिंतलें की कितें तरी आमी रिलीफ दिवया आमकां जे शक्य आसा आमचे कडेन आमी व्हडले पयशेकार न्हू जर आमचे कडेन पयशे आसलेले आमी हो कॉन्क्रिटानूय बांदता आसलेले पूण आमकां तितलें शक्य ना जितलें आमकां शक्य जाता ते पर्यंत आमी केला वयर प्लास्टीक घालून चुट्ट घालून एक टेम्पररी लोकांक रिलीफ दिवपाचें आमचें हें आसता